Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. म्हारगाय तेंगशेर, कांदो भाजी आदींच म्हारग, पेट्रोल डिझेलूय 100 तेंकलें, आतां एलपीजी पेटलो. आम आदमीचें बजेट हल्ला म्हूण मडगांवां मोर्चा. During election time they will increase the price, just before election they will decrease it. They think that we are fools and actually गोंयकारां दोळ्यांचेर तेणी पान बांदलें, आमकां कुड्डी केलें. अच्छे दिन, where is the अच्छे दिन gone? Petrol prices have gone up. Soon after that, they have increased the prices of the cylinder. How are we to cook our food? How are we to shop at the markets if we don't have fuel in the bikes? आमगेलो डिमांड, अरे आमगेलें लिवींग तूं देंवय, तूं दिसान दीस लिवींग हाय करीत आहा. We can't afford, आमकां जायना हें भरपाक. घरान बोड मारतात, मामी परू दिल्या मगे 3,000 4,000 दिल्या, खंयचे पयशे हाडपाचे जाल्यार आमी कितें करूं? आमी सगळें म्हारग जालां, कितें करून करपाचें? पर कांदो आसलेलो 47 आसलेलो, आमकां पयर जालो 54, सगळें म्हारग जालां, खंयसून हाडपाचें? काँग्रेसीनूय पणजे काँग्रेस हावजा मुखार प्रधानमंत्र्याचो पुतळो जाळ्ळो. केंद्राचे मंत्रिमंडळ बसकेंत पेट्रोल डिझेलाचो प्रेसाचो विशय येवंक ना, पॉलिसी आदींच थारल्या तीच आसा. पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, तो क्या आज की कैबिनेट में पेट्रोल डीजल के कीमत पर भी कोई चर्चा हुई या सरकार कोई एक्साइज ड्यूटी या सेस कम करने पर भी विचार कर रही है? जैसे आपको पता है, कैबिनेट में जो विषय हुए वही हम इस प्रेस में बताते हैं और पेट्रोल डीजल की एक पॉलिसी पहले ही हुई है, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है. Bureau report, Prudent.